हांव रंजीत पार्सेकर, शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो आयज आमी एक कर्नाटकाचो व्हडलो जो लिडर एक आसा हेंचो, तो आपूण स्वताहून गोंयकार म्हणटा, तेजी आमी आयज प्रेस पळयलेली. आनी तो म्हणटा आमकां घाटी म्हणपाचें न्हू, आनी कितें म्हणपाचें न्हू, आमी गोंयकार गोंयकार जाली अशें खुबशे तेजे आयकलां आसा. आनी सगळे गोंयकारांनी आमचें आयकलां तेजे सगळे जे आयज तेणेन जें सांगलां पळय तें. सो आतां आमचें खरें हे गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा. कितें म्हटल्यार की हे काल पयरचे 5-10 वर्सां जालीं हेंकां, 15 वर्सां जालीं जावं 20 वर्सां जालीं, कितें आसूं हे आयज हांगासर येयल्ले आमच्या गोंयकारांक पात्रांव बाई पात्रांव अशें करून हे लेबर क्लासाचे आसले पळय आयज गोंयकार स्वताक म्हणटात. आनी तेंची मस्ती मारल्या इतकी तेंकां की आयज ते आमच्या गोंयान येवन आमच्या लोकांक म्हणटात टार्गेट करतात जावं आनी कितें म्हणटात. आनी ते म्हणटात की आमचे इलेक्शनाक आतां ते कॉन्टेस्ट करूंक सोदतात. हेच्या पयलीं आसलेच ते पंचायतीन पंच सरपंच सगळे आसले, लोकांक कोणाक खबर नासली, गोंयकारांक आमच्या थोड्यांक आसली थोड्यांक नासली. आनी आतां तर सारकें एक्सपोज जायत आहा तेंचें. आनी आतां तो म्हणटा आपूण झेडपीक बसता, फाल्यां MLA जातले, परवा MP जातलो, CM जातले, जाल्यार हे आमचे गोंयकार कितें करतात रे बाबा? तुमी चिंतल्यात हे जे आयज हे तेंकां आमी हेंकां जेन्ना घाटी म्हणटाले पळय, जेन्ना आमच्याच गोंयकारांक दुखताले, कित्याक ते गरीब, ते आनी कितें, ते आनी ते बाबडे हे ते, जाल्यार आयज आमच्या गोंयान एक लेबर क्लास म्हणून येयलेले, तेंच्यानी आमचे गव्हर्मेंट स्कीम जावं आमचे गव्हर्मेंट लँड आमचे जे हेंच्यांनी एनक्रोच करून कोमुनिटाचे लँड एनक्रोच करून जे आमच्या गोंयकारांक कापासताच ना, आमचे गोंयकार भिवन उरले. आनी हेंच्यांनी हे सगळे खाल्ले आमचे जागे बेगी. आनी आयज ते गोंयान रावन आयज सांगता तो आपूण म्हणटा इलेक्शन लढतलो म्हणटालो ZP, फाल्यां म्हणटलो MP जातलो, मागीर म्हणटा तो CMाचे MLA जातले. जाल्यार आमचे गोंयकार कितें करपाचे? आमच्या गोंयकारांनी तेंची कार्यकर्तापणां करपाची? आमी यार कार्यकर्ता आमी गोंयकारांक आमचे प्रश्न विचार सोदता हांव की ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान तुमी आयज जे कार्यकर्ता जे तेंचे फाल्यां तेंचे कडेन तुमी कार्यकर्तेपणां करूंक वयतल्यात तुमी हांगाल्यान थंय. सो ही लजेची गोश्ट जाल्ली आसा. आमचे गोंयकारांक हे हांव नको आयज आमकां तरी दुखला कित्याक हांव गोंयकार एक, हांव नको तुमकांय बी तुमी बी हट जाले आसतले, पूण ही हट जाल्या पळय हो राग जो आसा पळय तुमी हो दामून दवरूं नाकात. हे घाटी आमच्या माथ्यार बसले, तोंडार मुततले आमचे फाल्यां, हे खंय पावलेले आसा. आनी तूं जो म्हणटा पळय आपूण गोंयकार असो शर्ट दाखयता शर्ट, अरे बाबा म्हाज्या तुका सांगता आमी कितें कावळ्यान जर गोंयचे मोराची पाकां जर लायली न्हू जाल्यार कावळो मोर दिसचो ना. कळ्ळें न्हू? तूं ती पानपट्टी आहाय पळय, तूं पानपट्टी कळ्ळें, ते दांत तांबडे जाले पळय तांबडे पानपट्टी खावन खावन. आमचे गोंयकार मरे बाबा आमी कोणाक मरे दुखयना, आमचे गोंयकार मरे वेगळेच हे कळ्ळें. पण हेजो तूं आमचो गोंयकारांचो फायदो घेवं नाकाय. तूं शर्ट दाखयताय आनी कितें दाखयता पळय आमकां आपूण गोंयकार. हांव तुका सांगता कावळो गोंयकारांचे मोराचे पाकां जर लायला जाल्यार मोर दिसचो ना. कावळो हो कावळोच आसता कळ्ळें. आनी तूं तो कावळो, तूं आमच्या आयज गोंयकारांचेर चोडोंक लागलो. आनी हांव आमच्या गोंयकारां कडेन बीन मागता की तुमी हे असले हेंच्या बळी पडो नाकात. आनी आयज आमकां हेंकां जर राजा केल्या जाल्यार आमच्याच मिनिस्टरांनी आनी तूं जर म्हणटाय न्हू संविधानाची गजाली करताय जाल्यार तुका संविधान जे आमी RG रेवन्यू गोवन पार्टी संविधानाच्या खाली नेतृत्वा खाली रावन आमी संविधानाचें पालन करून आमी आमचें काम करतात. तूं जर संविधानाची गजाली सांगता आमकां न्हू जाल्यार हांव तुका सांगता तूं गोवन कोंकणी उलोवन आपूण खंय म्हणटा मरे गोंयकार म्हणटा मरे जाल्यार आमचेच थोडे MLA तुमची कन्नड सोलपी करून आमचो CM तो म्हणटा कन्नडा उलयता. विश्वजीत राणो तोय कन्नड उलयता. तुमचे कन्नड हेजे लामांनी डान्स करतात थोडे आमचेच मिनिस्टर. आनी कितके MLA तुमकां खबर आसतले आमचे जे कन्नड उलयतात. तुका सांगता तुजे कडेन कापासाल तेंकां घे आनी वच तुजे कर्नाटका जिखय आनी तेंचे तुमचे MLA कर कर्नाटकाचे तेंकां. आमकांय नाका असले MLA आमच्या गोंयान जे तुमकां राजा केल्यात. आनी आयज तुमी तेंच्या खुस्ताचेर आयज तुमी तेंच्या दमाचेर तुमी जर पेयतात जाल्यार आमकां गोंयकारांक जर तुमी शेपडी दाखयतात न्हू जाल्यार तुमी ते मिनिस्टरांक आमच्या व्हरान तुमच्या
कर्नाटकाक जिखयात. पळोवया पळोवया तुम्ही कितके करतात ते. हे आमचे गोंयकारांक आमच्या लज जालेले आसा. असे कितकेशेच एमएलए आसा जाणां तुम्ही जाणा आसतले, तुमकां सगळे खबर आसा. हे लमाणे फाटल्यान लमाण्याचे फुगड्यो घालतात, लमाणे डान्स करतात, ते शोलपी करून कन्नड उलयतात. तो आणि हेलगी माडी तेलगी माडी. अरे बाबा माझे तुम्ही आमच्या गोंयकारांची वाट लायल्यात. आयज जर माझे घर म्हणून जर तुम्ही हाडल्यात न्हू जाल्यार माझ्या घराचे बेनिफिट हे पळय. अजून माझे घर स्टार्ट जावंक ना. माझे घर स्टार्ट जावंक ना अजून सारखें. जाल्यार हो आयज पेयता. फाल्यां जर हे माझे घर म्हणून जर सगळे कुमिल्दाद लँड आमचे गव्हर्मेंट लँड एनकोच करून जे लमाणी जे घाटी सगळे भायले मायग्रंट जे भरले पळय, फाल्यां जर ते लिगलायज जाले जाल्यार फाल्यां हे आमचे ते पेयतले कशे ते पळयात. आयज हो इतकेच उठता जाल्यार फाल्यां तूं चिंत, ते इतके गोंयकार जे गोंयान जे मायग्रंट जे गोंयान भरल्या ते फाल्यां पेयतले. आमचो धंदो जे आमचे सद्या आमी टॅक्सीकार आमी धंदो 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 करून अरे बाबा खंय वतले धंदो घेवन. हे फाल्यां घर रेग्युलर जाले जाल्यार फाल्यां तेंचो बेज जातलो, तेंचो सगळे जातले. तेंचो आमचो टॅक्सीकारांचो धंदो फाल्यां हे खातले. तेंचे कडेन 15-15 20-20 वरां ते आखी रात न्हिदोन तेंकां ते येयलेच पयशे करपाक हांगासर. कशे पयशे जावं ते तुमकां सांगता. आमचे गोंयकार तशे न्हू. सो आमच्या गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की आमचो धंदो आपले आमच्या लोकांक आमचे डिवायड केलेले आसा. टॅक्सीकार आनी कितें आनी कसली कम्युनिटी आनी कितें अशें करून आमकां डिवायड केले आनी आमी डिवायड जायत आसा. आमच्या मदींच आमी एकामेकाक हे करूंक लागले. आनी हे भायले येवन आयज हांगासर धमकी. सीएम आनी तो आतां एमपी जाता म्हणटा, फाल्यां झेडपी जाता म्हणटा. आमी कितें करया? कार्यकर्तेपणे करया तेंचे. सो हांव गोंयकारां कडेन रिक्वेस्ट करता, सगळे गोंयकार आमचेच. हे जेन्ना कोणी चूक केले आमकां थोडे कार्यकर्ताय आहा नॅशनल पार्टीचे कार्यकर्ते हेय सांगता आमची चूक जाली आनी कितें जालें अशें खूब जाण आमकां सांगता. हांव देवा कडेन मागता तेंच्या तकलेन अशीच बुद्धी घालपाची. आनी जे बाकीचे उरल्या पळय न्हू, तुमी जे चलयल्यात पळय, तुमकां फाल्यां तेंची कार्यकर्तीपणां करूंक वयचें पडटलें. हे कर्नाटकांच्या लोकांची तुमकां मान्य आहा हे करी आमच्या गोंयकारांनी करपाचे. सो आनी कांय ना. हांव इतकेंच आमच्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता की तुमी सावध रावा, शिटूक जायात. देव बरें करूं.